हॅलो गोंयकारा, आज आमी सूप करूया. वो आमी चड पाटी आमगे सदां आमकां माई दिताली आनी आमी हिंगाय आमी सदां कोताय. सो हो सूप एकदम बरो तूं गरमी एश दिता. सो हो सूप करपाक आमकां पास्ता जायो. गोंय आमकां ती अल्फाबेट्स मेळटाय, लेतरी अशें म्हूण मेळटाय, त्यो तुजें उजार करूं जाताय. नाजाल्यार वर्मसेली नेस्ट अशें मेळटाय, नाजाल्यार ह्यो शिंपयेश मेळटाय पास्ता. तुका जाय ते भाशेन त्यो पास्ता तुज्यान आहा ते भाशेन घालपाक जाता. लांबे वर्मसेली मेळटाय, रायस वर्मसेली, तुका मेळटा तें घाल. आनी तें करपाक आमी पियाव जायो. हाफ टोमेटो जाय, उदक जाय पडो आमकां, आनी फ्लेवर जाय तुका मॅगीचो, चिकन फ्लेवर तुका कसो फ्लेवर आसा तो घाल. आमी हो बुलियन स्टॉक म्हूण घाताय. सो आतां आमी करुया, स्टार्ट करुया. तेल हेजें तेल घायलां आनी हो बारीक ऑनियन चॉप केला. तूं बटाट्या कुडके चॉप करून घालपाक जाता. तातूंत तूं बारीक ऑनियन चॉप कर. चड फ्राय ऑनियन करूं नाका. आनी तेजी चॉप हाफ टोमेटो घायल्या बरो, कित्याक तुका जाय ते भाशेन ऑनियन घाल. तुमकां कितू आहाय तें वो ओन्ली फॉर 4 people. सो 4 जाणांक वो. सो हाफ टोमेटो घाल, हाफ ऑनियन घाल. आनी तुज्यान तुका जाय तूं आहाय ते भाशेन तुमच्यान आडोवपाक जाता. ऑनियन वो पियाज वो टोमेटो मातशें हें जावं दिया, मातशें फ्राय. चड बारीक काळे अशें करूं नाका. आतां फ्राय ऑनियन जाला आनी हांव ती नेक्स्ट रायस वर्मिसेली आहा पळय ती आतां मातशें क्रश करता. कित्याक ही गेली जाल्यार ही बारकी वर्मिसेली गेली जाल्यार रोखडी तुगे बॉयल जावन येता. ते मोठी शिंपी पास्ता त्यो गेली जाल्यार मातसो टायम लागता तो बॉयल जावपाक. सो तुगे गॅसूय तुका सेव जातली. इलेक्ट्रिकाचेर तुगे कुकर आहल्यार तोय सेव जाता तुका, इलेक्ट्रिसिटी सेव जातली. सो आमी बेगीन करता. आनी मागीर उदक घाल. मागीर 1 कप उदक घाल. सो ऑलमोस्ट 1.5 1.5 कप अशें उदक घाल आमी आनी मातशें बॉयल जावं दे. आतां हें आतां हाफ बॉयल जालां. ही आमी घायलो ती नेक्स्ट वर्मिसेली. सो हाफ बॉयल जाली ती. आनी हांव आतां तें बुलियन पावडर घातां. हो आमी घाताय तो वेजिटेबल बुलियन पावडर. तुका चिकन बुलियन वो मॅगी चिकन आहा जाल्यार तुका फ्लेवर जाय तशें करून. सो आमी आज वेजिटेबल करताय. आनी आमी हें एक्चुली 1 टेबल स्पून घायलां. तुज्यान टेस्ट जाय तो चोय, कित्याक मातशें काटूक चड घायल्यार चड काटूक येसा पळय आतां. आनी मागीर चड उणें जालें तशें मीठ उडोवपा पडो तुका. आनी हांव टेस्ट कर आनी आतां उडोवपा पडा. आनी एक हाफ टी स्पून घायलां. सो आतां हें बॉयल आतां सूप ऑलरेडी बॉयल जालो तो. येदेशें सॉल्ट वो मीठ घाता. येदेशें चड न्हू, सॉल्ट उणें घालूं ताका. जालो सूप. चड वगत लागना हेका. एक मातशें आतां उणें 5 मिनट लागल्या की कोण ना. आनी हो सूप आतां रेडी जालो. आतां हांव काश्यांक घातां. आतां हो आमगे जालो मॅकरोनी वो पास्ता सूप जालो आमगेलो. सो हांव समजता हें तुमी कशें करून हो सूप तुमी पितलीं वो खातलीं मू. देव बरें करूं.